Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. नमस्कार. आम्ही सांगे मतदारसंघाच्या वाड्या जो धरणग्रस्त भाग आसा त्या वाडे गांवांत आसा आनीक तुमकां पळोवपाक मेळटा की हांगा एक उत्सवाचें वातावरण आनी ह्या गांवांक भितर एक नवचैतन्य निर्माण जाल्लें आसा. आमी म्हणटा विघ्नहर्ता जो गणराय आसा तेजें मंदीर जें आसा भव्य अशें सुंदर अशें मंदीर जें आसा त्या वाडेच्या भुमीक भितर उबी जाता आनी तेजें जें उद्घाटन सोहळा आसा किंवा मुर्तीची प्राण प्रतिश्ठापना आसा ती प्राण प्रतिश्ठापना जावपाची आनी तेजे खातीर जो उत्सव वाडे भागां भितर निर्माण जाल्लो आसा जो उत्सव प्रत्येकाच्या तोंडार दिसता जो उत्सव ल्हान भुरग्याच्या तोंडार दिसता आनी ज्या पद्दतीन ती काम करता तें जर पळयत जाल्यार एक आगळे वेगळे स्वरूप आतांच म्हणलें आसा की अयोध्येक जेन्ना रामाची प्राण प्रतिश्ठापना सोहळा जो जालो ते जे देशभर जसो उत्सव आसलो तसो उत्सव आयज खंय तरी कमी ना वाड्यांक भितर आसा. आमचे भितर आसा चंदन उंदलकर. आमी ताका विचारया कशे पद्दतीन ह्या देवळाची बांदणी आनी प्राण प्रतिश्ठापना करपाचें हें तेंची मनाक येयल्लें. चंदन बाब नमस्कार तुमकां. ह्या देवळां तुमी भार उबारलो आसा तुमचे साथीदार आसा रामाचे जसे सैनीक आसले तसे तुमचे बरोबर आसा. आयज जेन्ना मंदीर हांगा भव्य अशें मंदीर सुंदर अशें मंदीर वाड्याक उबी जाता आनी हें जेन्ना जातनीक आयज तुमच्या मनाक कितें दिसता? सांगपाचें म्हळ्यार खरें म्हळ्यार म्हाज्याच मनाक सोड गांवच्या लोकांच्या मनाक एक असो उत्सव आसा की तो लायफाक आमी विसरपाक शकपाना इतलो उत्सव सगळ्यांच्या मनाक आसा. आनी गणपती मंदीर जें आसा बांदपाचें जें प्रोत्साहन जें आसा तें आमकां अशें जालें की आमी 1993 गणपतीचें मंदीर बांदपाक सार्वजनीक गणेशोत्सव सुरवात केल्ली आनी तेजे नंतर थोड्या वर्सांनी सादारण 2014 कसो एक विचार येयलो की आमकां गणपतीचें मंदीर जाय आनी त्या खातीर सगळ्यांच्या मनाक विचार येयलो की गणपतीचें मंदीर बांदया. आनी आमी तेन्ना सादारण तितले व्हडले न्हू पण आमच्या वरिश्ट आसले तेंच्या हाता सकयल आमी सगळें काम करताले. आनी तेजे नंतर 2014 गणपतीचें मंदीर बांदपाचें ठरलें आनी तेन्ना गणपतीचो पयलो अध्यक्ष म्हणून आनंद पंचवडकर आसलो ताका आमी अध्यक्ष म्हणून सगळ्यांनी नियुक्त केल्लो आनी तेन्नाच्यान हें काम सुरू जालें. आनी आमच्या वाड्याक एक खासियत आसा की जेन्ना कोण अध्यक्ष जाता जावं कोण सेक्रेटरी खजिनदार जाता जाल्यार तेंचें काम कशें फक्त तितलें सांबाळपा पुरतें नासतलें नाल्यार बाकीचीं सगळीं कामां जीं आसा ते प्रत्येक लोक आपलें काम म्हणून करता. म्हळ्यार हांगा कशें जे कोण कमिटीचेर आसा ते तितले पुरतेंच आसता अशें म्हळ्यार खरें आमी भार घेतलो म्हळ्यार आमी घेवं ना तो सगळे लोकांनी भार घेतलो. आमी फक्त काम निमित्त म्हळ्यार कशें आमच्या अध्यक्षेक खाली किंवा आमी जी कमिटी आसा आमची सकयल हें मंदीर पूर्ण जाता हेंचो आमकां अभिमान पूण खरें काम गांवच्या लोकांनी केलां आनी गांवचे लोकूय करता. चंदन बाब दुसरी जी गजाल आसा तुमी चिंतताले 10 वर्सां तुमकां लागले म्हणलें देवूळ उबी करपाक आतां प्राण प्रतिश्ठापना सोहळा जो आसा तो लागीं पावला प्रत्येकाक तोंडार जो आसा हास्य आसा आनी खंय तरी उत्सुकता आसा. आतां गणपती हांगा पोचतले गणपती येतलो आमी हांगा बसतले भजन करतले हें जेन्ना सगळें हें आतां हे 10 वर्सां कालावधीक तुमकां कितें अनुभव येयल्लो आसा? जेन्ना गणपतीचें पयलीं मंदीर बांदपाक सुरवात केली तेन्ना आमकां अशें दिसतालें की पयलीं मायनी बी चालू आसल्यो म्हणून ते हितूंतल्यान आमी गणपतीचें मंदीर मातशें व्हड घेतलें आनी आमकां दिसतालें की हें गणपती मंदीर चालू जातलें. पूण कारणास्तव किंवा आमची दुर्भाग्य म्हणा की मायनी बंद पडल्यो आनी आमकां कोणाक डोनेशना फुडें वचपाक आमकां प्रॉब्लम जावपाक लागलो. आनी इतलें व्हडलें देवूळ म्हळ्यार कोणा फुडें परत आमी कोणा फुडें डोनेशना वयतलो हो एक आमकां प्रश्न पडपाक लागलो. तरी सुद्दां आमी एक नेट धरलो एक मदींच एक 4-5 वर्सां जें आसता काम स्टॉप उरलें. तेजे नंतर अशें चिंतलें आमी की ना आमी हें करपाक जाय म्हणून गांवचे तरूण जे आसले सगळे म्हळ्यार कोण अमकी कमिटीच म्हणपा ना सगळे तरुणांनी अशें निश्चय केलो की आमी हें देवूळ जें आसा खंयचें तरी बांदया आनी ते निमतान आमी एक मिटींग घेतली आनी तितूंतल्यान हें आमकां साध्य जालें अशें दिसता म्हाका. आमी म्हणटा विघ्नहर्ता म्हणटा आनी विघ्नहर्तान खंय तरी विघ्न पयस केला आनी खंय तरी आशिर्वाद दिला. सुदेश बाब आमी पळयता चंदना बरोबर किंवा तुमी जेन्ना तुटून पडटा तुमी सगळे आसा भुरगे आसा जेन्ना हो जेन्ना कारबार जेन्ना फुडें वयतालो आनी तुमी ते फाटल्यान म्हणल्यार आसा पयलींची पिळगी आसतली किंवा पयलींचे बुजूर्ग आसतले हेजे कडेन तुमकां कितें तरी शिकपा मेळ्ळें आनी तुमी आयज ती वाटचाल करून गेले आनी फुडें युथाक जें आसा फुडलें भवितव्य आसा तें खंय तरी उज्वल करपाचो तुमचो यत्न आसा. ह्या हितूंतल्यान तुमी कितें बोध घेतलो आसा आयज तुमी हें सगळें करता आसतनी? सांगपाचें म्हळ्यार ह्या वर्सा अशें आमी ठरयलें की ह्या वर्सा कशें तरी देवूळ पूर्ण करपाचें. पूण तशें आमचे कडेन फायनान्शियल पोजिशन नासलें आनी एक आमी आमची जी जनरल बॉडी वार्षिक जी जनरल बॉडी जाता तितून आमी लोकांक सांगलें की आमी ह्या वर्सा देवूळ पूर्ण करपाक सोदता पूण आमचें फायनान्शियल पोजिशन आमी जाता तशें हें करता ट्राय करता पूण आमकां तुमकां सगळ्यांना सपोर्ट जाय पडटलो. तशें लोकांनी सगळेंच म्हणपाक लागले चल करया आमी फुडें या म्हणपाक लागले
आनी खरें सांगपाचें म्हणल्यार आमचे कडेन सांगपाचें म्हणल्यार फक्त हांव सचीव ह्या सद्या मंडळा सचीव म्हणून काम करता, पूण सांगपाचें म्हणल्यार आमचे कडेन फक्त 4 लाख रुपया आसले. आमी तरीक म्हणलें की चल पयशांचें कशें जाता तें जाता, आमी सुरू करया. आतां सांगपाचें म्हणल्यार ज्यो मुर्ती खातीर आमी 5,000 रुपया काडले, ते सादारणशें तेजी कलेक्शन आमकां एक्चुली मुर्ती खातीर 4,30,000ची गरज आसली, पूण ते आज कलेक्शन ऑलमोस्ट 7.5 लाख रुपया 7 लाख क्रॉस जाल्ले आसा. तशेंच अदर डोनेशन ते 3-4 लोकांचे जे आमचे गांवचे कडल्यान येयल्ले आसा, जावं ऑलमोस्ट जे 3-4 लाख डोनेशन येयल्ले आसा. तशेंच सांगपाचें म्हळ्यार प्रभाव ह्यो ज्यो आसा, ज्यो वस्तू ह्यो आसा, आमी फक्त हांवें एक लिस्ट, आमी कमिटी बसून एक लिस्ट काडलें आनी फक्त लोकांचे एक वॉट्सॅप ग्रुपार घातलें. सांगपाचें म्हळ्यार 2 दिसांचे भितर जें आख्खें लिस्ट बूक जालें. आपूण दिता अजुनूय लोक विचारता आपणल्या कितें आसा. आज आमी म्हणटा सॉरी म्हणची पडटा की आजून सगळें दिवपा सारकें कांयच ना. जावं तुमच्यान जाता जाल्यार तुमी डोनेशन दियात, जाल्यार तुमकां दिसता कशें तुमी हेल्प करपाचें तें करा, पूण आमी अमकेंच आसा अशें म्हूण सांगपा सारकें आमचे कडेन सद्या हें ना. तशेंच सांगपाचें म्हणल्यार आतां चंदनान सांगलें की लोक आमी फक्त कितें करता, एक मॅसेज घालता की अशें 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 काम करपाचें आसा. लोक येयले, लोकांक सांगपाचें परत आनी सुदेशान म्हणटा की लोकांक सांगपाचें, कारण युनिटी जेन्ना गांवांक आसा तेन्ना खंय तरी एक देवाचो सुद्दां आशिर्वाद आसा. आमचे भितर एक आनी एक मेंबर आसा, तो आसा मंगलदास. मंगलदास बाब, आमी पळयताले की हे जेन्ना सगळें करता, सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जेन्ना हांगा पुजलो गेलो, आनीक जेन्ना स्टार्टिंगा साकून आयज पर्यंत जे पद्दतीन सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ जो वाडेकुर्डी आमचो आसा, तो जर पळयत आमच्या गोंयचे नकाशाचें खंय तरी नांव आसा, जशें संगमपूर सार्वजनीक आसा. आमीक आतां पळयता की तुमची जी तयारी चल्ली आसा, जे आमचे ड्रॉईंग आसलें किंवा बाकीचे रांगोळी टायप आसलें किंवा महिलांचे जो सहभाग आसा वाड्यांक भितर, ह्या हितूंतल्यान पुरेपूर अभ्यास केल्लो काय सगळी तयारी त्या लोकांनी त्या हेणी जबाबदारी घेतली आसा? श्री गणरायाक नमन करता. आनी पयली सुवेतेर हांव जे जाणटे आमचे आसात आनी तरुणांनी 1993 जो आमगेलो सार्वजनीक गणेशोत्सव सुरवात केल्लो, तांकां हांव खऱ्यांनीच चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक तांकां लागून आयज आमी हें देवूळ करपाक शकले. तशेंच तुमी जें म्हटलें की रांगोळी घालतात, बंदर लायतात, सगळें हें आमी मनाक कांयच चिंतलेलें ना, पूण सगळे गांवच्या लोकांनी, महिलांनी म्हण, भुरग्यांनी म्हण, सगळें तेंच्यांनी केल्लें आसा. आमी स्वता जावन कोणा भुरग्यांक किंवा महिलांक हें करयात तें करया म्हणून कांयच सांगलें ना. एक आमी अध्यक्षान आनी सेक्रेटरीन सांगलें की एक मॅसेज घातली की काम जाता. अशेंच करून आमी मॅसेज घातली की ऑलमोस्ट आमचें काम जें आसा परिपूर्ण जाल्लें आसा. आमी आतां पळयता की आमी वाडेकुर्डी आसा, चंदन उंदरकर आसा, सुदेश आसा, मंगल आसा, बाकीची एंटायर टीम जी आसा, आनी बारकेली माणकुली जी भुरगीं आसा, कशे पद्दतीन आनंदोत्सव जो आसा तो साजरो करतात. अयोध्ये जे प्रमाणे एक म्हयनोभर जे पद्दतीन कशे उत्सव आला, तर हांगा 4 म्हयने म्हणले आसा चंदनान, की 4 म्हयने कामाक लागले आसा. आनी प्रत्येक जाण आपली जी जबाबदारी दिला ते जबाबदारी परिपूर्ण अशें आपली जबाबदारी पार पडटात. आतां तें भव्य अशें मंदीर जें आसा, आमी भायल्यान जर पळयत आनी हांगा जेन्ना येयले त्या मंदिराचें सुशोभीकरण किंवा मंदिरा भितर येतना एक आगळो वेगळो स्वरूप तुमकां हांगा प्राप्त जाता. गणरायाक सदां कशें म्हणटा की गणराय खंय हाकेक पावता, गणराय खंय विघ्न आसा पयस करता. हांगा चंदन आसलें किंवा पयलींचे लोक जे आसा, जाणटे आसा, तेंच्यांनी हांगा खंय तरी बारीक रोपटी लायिल्लें आनी आयज खंय तरी एक सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ वाडेकुर्डी हें खंय तरी एक व्हडल्या वटवृक्षाच्या रुपान येयल्लें आसा. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी पळयता की येदें व्हडलें भव्य अशें मंदीर गणपतीचें हांगा उबें जाता आनी प्राण प्रतिश्ठापना सोहळा जो आसा तो आसा. आनी हेजे खातीर जी तयारी केल्ली आसा खरोखर वाखाणण्या जोगी आसा. संपूर्ण गोंयाक तेंच्यांनी हाक मारली आसा, गोंयच्या भाविकांक गणेश भक्तांक हाक मारली आसा की ह्या उत्सवाक तुमी निमित्यान मुद्दाम येवचें